एलपीजी गॅस सिलिंडराची पुरवण नाशिल्ल्यान गोंयांत व्हड संकश्ट आयला. गोवा हॉटेल आनी रेस्टॉरंट असोसिएशनान हे परिस्थितीचो खर हुस्को उक्तायला आनी सरकारान बेगोबेग हस्तक्षेप करपाची मागणी केल्या. गॅस सिलिंडर हो पेट्रोल, डिझेल सारको गरजेचो घटक आनी वीज सुळसुळीत आसपाची गरज आसा, अशे संघटनेचे अध्यक्ष गौरीश धोंड. इट इज एन एसेन्शियल बेसिकली, म्हणजे जसे पेट्रोल, डिझेल आणि लाईट, उदक लागतात तसे गॅस सिलिंडर इज एन एसेन्शियल कॉमोडिटी आणि आमकां ताजेर अरेंजमेंट करची. आता आमच्या बाजून आमी कितें केलां हॉटेलवाल्यांक, जाल्यार वी हॅव आस्क्ड द हॉटेलियर्स, म्हणजे प्रत्येक हॉटेलान खंय तरी काटकसर करची सिलिंडरांचेर, गॅसीचेर वापराक. म्हणजे पयलो एक मेनू कमी करचो. आतां आमचो एलोबोरेट मेनू आसता की प्रत्येक डीश करतले जाल्यार परती परती गॅस वापरची पडटा. त्या खातीर मेनू सामको कमीच कमी करचो. गरजू शिवराकान तशें नॉन व्हेजान, म्हणजे खंयचोय कस्टमर हॉटेलान रेस्टॉरंटान भितर सरलो जाल्यार ताणें एम्प्टी स्टमक वचचें न्ही. ताजे चॉयसचेर समजा ताका एक पर्टिक्युलर दीस थोडे दीस न मेळत, पण पोट भर सारकें ताणें जेवन वचचें, हें आमी तांकां रिक्वेस्ट केल्लो आसा. तसोच टायमींग, आतां एलोबोरेट टायमींग आसता तोय कमी करचो. म्हणजे लोकांनी बेगीन बेगीन येवन जेवन, म्हणजे पोट आतां जेवप कोणें, म्हणजे बाबा पर्यटन येता, ट्युरिस्ट येता किंवा घरा कडल्यान पयसच्यान आयला आनी ताका घरा वचूंक मेळना, तांणी ती सोय वापरची आनी परते वचचें. म्हणजे प्रत्येक जाणांनी समजा आतां पयलीं आमी कोविडान कशें घरच्यांनी आमी काम करताले, तशें आतां घरच्यान एक डबो हाडचो किंवा घरच्यान रांदताच तेन्ना एक डबो घेवन आयलो जाल्यार ताचेर हॉटेलाचेर चड लोड येवचो ना. थोडीशीं रेस्टॉरंटां आतां बंद करपाच्या वेळार वाटेर आसा. बेंगलोर आनी मुंबय आनी बाकीचे मेट्रोपॉलिटन सिटीजान खुबशीं रेस्टॉरंटां बंद केल्लीं आसा. आनी अशें आयकूंक येता की मोठी हॉटेलां 5 स्टार आसा, थंय कन्वेन्शन्स आसा, पार्टीज आसा, मिटिंग्स आसा व्हडल्यो व्हडल्यो, त्यो सुद्दां आतां पोस्टपोन करचे अशी मागणी दिल्ली आसा. आमची एक म्हणजे विनंती आसा आमच्या मेंबरां कडेन, हॉटेल रेस्टॉरंटा कडेन, की जशी गॅस हाय प्रेशर आसता ती कमी वापरची. ताच्या बरोबर एक लायटर आसता चालू, कंटिन्युअस एक बारीक बत्ती चालू आसता, ती बंद दवरची. जाता जाल्यार इलेक्ट्रिकल इंडक्शन कुकर्स दवरचे, इलेक्ट्रिकल पॅन्स दवरचे आनी ऑल्टरनेट अरेंजमेंट, जाल्यार सोलर जावं किंवा गरम उदक खंयचे वापरचें. तशेंच दाळ म्हण, बटाट म्हण किंवा तांदूळ म्हण एक दीस पयलीं रातची फुगत दवरत जाल्यार दुसऱ्या दिसा बॉयल जावपाकूय फास्ट जाता. तेन्ना कुकर वापरचो. हे थोड्योश्यो अश्यो आमी जशें सेव करूंक शकता गॅस, आनी आमच्या मदीन कितें मदत करूंक शकता सरकाराक, ते आमी अवश्य प्लॅन करतात. कितले पर्यंत आसता, कितले पर्यंत आमकां मेळूं शकता, या कितले दीस उरले अजून स्टॉक? ना, हे सरकारान म्हटलां आमच्या कडेन भरपूर स्टॉक आसा आनी दे आर गोइंग टू टेक पयले, म्हणजे प्रायोरिटीज इज डॉमेस्टीक. फाल्यां प्रत्येक जाणाच्या घरान किचन आसता, भुरगीं आसता, जाणटी आसता, पण घरान पयलो गॅस पावपाक जाय. हे आमच्या मुख्यमंत्र्यान, दीस इज हीज प्रायोरिटी अँड दॅट इज करेक्ट. हो ग्लोबल इशू, हो फक्त गोंयचो इशू न्ही आनी अख्ख्या हिंदुस्थानाचो प्रॉब्लेम जाल्लो आसा द गॅस सप्लायन. म्हणटकीर डॉमेस्टीक हॅज टू बी टेकन केअर. त्या खातीर आमचे जितके हॉटेल इंडस्ट्रीन आसा दॅट बिकम्स अ सेकंडरी, आनी आमी जाता त्यो पर्यंत आतां स्टॉक मेळ्ळा पर्यंत तरी चालू दवरतले. अशेंच बंद करचेच कारण आयलें देन वी हॅव गॉट नो वे आउट. आमकां तें बंद करचें पडटली. हॉटेल इंडस्ट्रीक व्हडलो मार बसतलो. हय, कित्याक आमी आमचो टुरिझम, आमचे फूल बिझनेस इज रन ऑन टुरिझम. आनी हो म्हयने आतां सद्याक आतां सुट्यो भुरग्यांच्यो एग्जामी काबार जावन ट्युरिस्ट परते चालू जाता येवपाक. डॉमेस्टीक ट्युरिस्ट येता, फॉरेनर्स येता, आनी त्या खातीर हो खुबसो सेटबॅक जातलो आमकां. म्हणटकीर आतां वी आर देवा कडेन मागता की हें बेगीन जे वॉर लायक सिच्युएशन आसा तें बेगीन काबार जावचें आनी नॉर्मल्सी येवची. सर, तुम्ही म्हटले की लोकांनी, म्हणजे हॉटेलवाले जे आसा तांचे, कितें आतां आमचे फायर्स आनी एमर्जन्सी सर्विसान आमकां प्रत्येक जाणांक लायसन्स दिल्ल्या. तुका जाय जाल्यार 20 सिलिंडर दवरूंक मेळना. आमकां प्रत्येक जाणांक लायसन्स, म्हणजे थोड्यांक 6 सिलिंडर्स, कोणाक 12 सिलिंडर्स, कोणाक 20 सिलिंडर. तूं कितके म्हणून दवरतलो, अशें दवरूंक मेळना बिकॉज ऑफ एक्सप्लोजीव लायसन्सीस आनी सेफ्टी खातीर. म्हणटकीर आमकां जरी तांच्यांनी आमकां समजा 6 सिलिंडर दिले, ते कितके दीस चलतले. आतां म्हजेंच उदाहरण, म्हाका दिसाक 1 सिलिंडर लागता व्हडलो कमर्शियल,
म्हणजे 4 दिसांक 4 सिलिंडर गेले. म्हाका म्हजे कडेन फक्त दवरपाक फक्त 10 सिलिंडरचे परमिशन आसा. सो मॅक्झिमम 10 दिसाचो स्टॉक दवरूंक शकता. म्हणून हें एक तुमकां उदाहरण दिलां. पण अशेंच प्रत्येक जाणांक जाता तितको तांच्यांनी म्हणजे अवेलेबल तरी आसपाक जाय स्टॉक, तेन्ना तुमी दवरूंक शकता. थँक्यू. आमी प्रत्येक जाण आमी म्हणटा आमचे 4 खाली जाले जाल्यार 4 सप्लाय करचे, पण ते सप्लाय जायना की तांकांय खूब प्रेशर आसा. आतां तुमी पळयल्ले आसतले डॉमेस्टीक सप्लायक ते भरपूर लायन आनी झगडी, आनी ते प्रत्येक आज सिलिंडर दिलो जाल्यार तुका फक्त 21 दिसान ती लायन ओपन जाता तुका बूक करपाक ऑनलायन. मागीर 21 दिसांतल्यान मागीर तुका फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व म्हणजे म्हयनोभर वता. म्हणजे प्रत्येक घरान 1.5 म्हयन्याच्या पयलीं म्हाका दिसता सिलिंडर मेळना आनी तातूंत लॉंग क्यू आसा. म्हणटकीच गव्हर्नमेंटाची प्रायोरिटी आसा डॉमेस्टिकांक पयलें दिवचें, आनी दॅट इज करेक्ट. सर मायकल लोबोन काल म्हटलं की 50% जी हॉटेलां आसा ती बंद पडपाक शकता म्हणून, म्हणजे आयच्या अर्ध्या दिसा भितर. खरें ताचें म्हणजे आतां कितको दीस चलतले की आमी वी आर द बिगस्ट कन्झ्युमर्स ऑफ LPG गॅस, आनी प्रत्येक गोश्ट आमची गॅसी शिवाय जायना. आतां थोड्यांनी सोलर वापरता, थोडे इंडक्शन वापरता, गरम उदक स्टीम वापरता, म्हणजे स्टीम किचन्स आसता थोड्यां कडेन. पण चडशी आतां सगळे तुमी बारीक जावं मोठी जावं ही सगळी LPG गॅसीचेरूच चलता. आनी हे कितके दीस चलतले हें आमी तुमकां सांगूंक शकना. सो हरशी तुमकां म्हयन्याक कितलो लागतलो आनी आतां स्टॉकान तुमकां कितलो लागला? एव्हरेज आतां मनोशांती सारखे जर जाल्यार म्हाका 30 सिलिंडर लागता म्हयन्याक, दिसाक एक. दिसाक एक लागता. सो आतां तुमचे कडेन अवेलेबल कितलो आनी शॉर्टेज कितलो? म्हजे कडेन मे बी आनी 8 दिसाचो स्टॉक आसूंक शकता. ओके. आनी हांवें ऑलरेडी आतां म्हजो मेनू कमी केला. टायमींग ऑफ द रेस्टॉरंट इज कट डावन. आयटम्स कमी केल्या सगळे. आनी जाता तितके इंडक्शन इलेक्ट्रिकल इंडक्शन कुकर्स वापरता. आनी ते सगळे मेजर्स दवरले म्हणजे जाता तितके काटकसर करपाक. पणजेन सर आता नामनेचे हॉटेल बंद जावपाक लागल्या म्हणून एक हांवें आयकल्यार कामत हॉटेल आज बंद दवरला. पण खरें म्हणजे ताका सप्लाय मेळूंक नासतलो गॅसीचो, आनी कदाचित पण तांचे थोडे स्टिमीचेरूय जाता. म्हणजे तांचे स्टीम इलेक्ट्रिकल जनरेट करतात ते स्टीम्स, तातूंत थोडे पण कितके पर्यंत तांकां चलतले, कित्याक खुबशे आयटम्स सगळे गॅसी शिवाय जायना. आतां डोसा काडटलो तो डोसा प्रत्येक मसाला डोसा जावं आनी कितें काडटलो जाल्यार ताजो फॅट फ्राय आसा. समजा तेल गरम करता गॅसीचेर जाल्यार फॅट फ्राय जाता, तो इलेक्ट्रिकल चालू करूंक शकता. पण ते अवेलेबल आतां हाडून तांच्यांनी ऑल्टरनेट चेंज करपाचें सगळ्यांनी. पण ताका थोडोसो टायम लागतलो ते करपाक. सो टुरिस्ट सुद्दां तुमचे वयल्यान येताले पयलीं. सो आतां ह्या दिसांनी मातशें कमी आसा कशी? टुरिस्ट कमी आहा, हो एग्जामीचो सीझन आसा, लोक कमी आसता. पण शेनवार आयतार अशी गर्दी आसता. पण हो लग्नाचो सीझन आतां फुडें खुबशीं लग्नां लायनअप केल्ली आसा, खुबशीं कन्वेन्शनां आसा. म्हणजे ते आमी 5 स्टार हॉटेलांत बूक जाल्ली आहा खूब. म्हणटकीच तांचो एक भरपूर तांचे मदीं खूब तांकां ते बल्क सिलिंडर्स येता, व्हडले बाटल्यो येतात थोड्यो तांच्यो. म्हणून ते कितके दीस चलूंक शकतात ताचेरूय अनुबंध आसा. म्हणजे येतलो काय ना. इंडस्ट्रीज बंद जातल्यो, फर्नस इंडस्ट्रीज सगळ्यो बंद जातल्यो चडश्यो, कित्याक तांचे फूल गॅसीचेरूच चलता फर्नस इंडस्ट्रीज. सो देर आर सो मेनी सेटबॅक्स जाता. म्हणजे प्रत्येक जाणांक हो कोविड लायक सिच्युएशन आतां येवंक शकता. फक्त हातूंत लोकांचो जीव वचचो ना, पण वी वील हॅव टू सेफगार्ड आर पीपल. म्हणजे डॉमेस्टीक पयले सेफगार्ड करपाक जाय, आनी सरकारान रायट स्टेप घेतलेली आसा. सो फायनान्शियल लॉस खंय तरी अजून मेरेन तुमकां जाला? तो जातलोच आतां. फायनान्शियल लॉस म्हणजे जशें रेस्टॉरंट बंद करता मनीस आसता आमचे कामाक लागिल्ले. इतके जवळ 3000 प्लस रेस्टॉरंट्स आसा गोंयांत आमचे कडेन, जे नामनेची, बाकीची इलिगल, बाकीची आनी नॉन रेजिस्टर्ड वेगळी आसा. मग तातूंत इतके लोक काम करता. प्रत्येक जाणान समजा एक 20, 25, 30 लोक तरी समजा एवरेज धरशीत. मोठ्या रेस्टॉरंटांनी खूब व्हडली लोक आसतात चड लागिल्ले कामाक, पण तांकां धाडूंक शकना. जरी आमचे कडेन गॅस सिलिंडर तांकां वचूंक सांगूंक शकना, कित्याक ते परते मेळचे ना आमकां. तो फायनान्शियल लॉस जालो, तांची सॅलरी जाता, तांकां परते जेवण खाण दिवपाक जाय. सो ऑल दोज थिंग्स आर इट्स अ बिग सेटबॅक आमकां हॉटेल इंडस्ट्रीक. थँक्यू. थँक्यू.